नॅशनल पार्टी म्हणून गोंयचे जे लिडर्स आसा आनी अलायन्साचे जे वेगवेगळे विशय आसा त्या वेळार तांचे कडेन उलोवणें जाताले आनी ते वेगवेगळ्या अनुभवांतल्यान म्हजो राजकीय प्रवास जो 21 पर्यंत एक एडवोकेट म्हणून आशिल्लो तो आज एक राजकारणी म्हणून जो 2021 तो 25चो प्रवास आसा तातूंत भितर पार्टी कडल्यान खुबसो शिकलो आनी पार्टीक जे कितें जाय आशिल्लें तें आमी केलें. पार्टी जर तुमी पळयत जाल्यार 2021 ते 2025 पर्यंत जो पार्टीचो जो प्रवास आसा तातूंत भितर तुमी पळयलां आसतलें की पार्टीन वेगवेगळे विशय घेतले. आमी सगळ्यांनी मेळून आमचे कार्यकर्ते आमचे लिडर्स हांकां बरोबर घेवन एज अ पार्टी प्रेसिडेंट हांवें जे कितें पार्टीचे बरें जावपा खातीर करपाक जाय त्यो गोश्टी केल्यो. BJPचे बुराक कॅम्पेन आसूं किंवा बाकीचे जे आमी करप्शन इश्यू आसूं जॉब स्कॅम आसूं वेगवेगळ्या विशयाचेर खंयच एज अ प्रेसिडेंट एन्ड एज अ टीम आमची जी आसा तांकां हांव फाटीं रावना. आमी प्रत्येक पावण्याचेर ते स्टेप घेतले आनी पार्टीक ज्या तरेन वाडोवपाक जाय ऑर्गनायझेशन लेवल आसूं जावं ज्या बाकीच्या कार्यकर्त्यांक बरोबर घेवन दोनूय आमच्या आमदारांक बरोबर घेवन आनी जांचो म्हाका स्वाभिमान आसा अभिमान आसा ते म्हणल्यार क्रूज सिल्वा आनी कॅप्टन वेन्झी वेगस ह्या दोनूय आमदारांचो म्हाका अजुनूय अभिमान आसा आनी तो सदांच उरतलो. कारण दे हॅव शोन वर्क एथिक्स, दे हॅव शोन एथिक्स वीच सूट्स अ पॉलिटिशियन. हे करता आसतना आमी सगळे बरोबर आसतना पार्टी बरोबर रावन खूब शिकलो आनी खूब शिकयले. अलायन्साचे जेन्ना विशय आयिल्ले तेन्ना अलायन्स कित्या खातीर जाता, अलायन्स कित्या खातीर जायना, अलायन्स कोण जावपाक दिना, अलायन्स न जावपाक कसले कोणाचे फायदे आसता हे सगळ्या विशयांचेरूय खुबश्यो गोश्टी हांव शिकलो आनी शिकत आसा. खुबशे अशे आसा विशय जे आज हांव उलोवंक शकना, जे हांवें सदांच फाटल्या 4 वर्सां पार्टीक सांगले, पार्टीक दाखोवनूय दिले, पार्टी खातीर आमी बलिदानूय दिलें. म्हजें प्रोफेशन वीच वॉज एट द टॉप आय almost have given up on that because of the time for party and party's organization setup किंवा पार्टीचे विशय घेवपाक फॅमिली लायफ सॅक्रिफायस केली.